नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. हालींच गोंयान काँग्रेस पक्षान भितर नव्यो नियुक्त्यो जाल्यो, नवे प्रदेशाध्यक्ष जाले. मात प्रदेशाध्यक्ष पदा बरोबर आनीक एक नियुक्ती जी आसा ती चर्चेन आयली किंवा ताचेरूय चर्चा जाली. ते म्हणजे काँग्रेस पक्षाचे नवनिर्वाचित खजिनदार, ट्रेजरर आनी ती नियुक्ती ह्या कारणा खातीर जाली कारण ताचेर नेमणूक जाल्या एक गोंयचे नामनेचे उद्योजक, काँग्रेस विचारांचे म्हणया उद्योजकूच न्ही, विचारवंत, लेखक, वक्ते दत्ता नायकांची. सर तुमकां येवकार. तुमी आमकां वेळ दिलो तुमच्या ह्या व्यस्त शेड्युला भितर. हांवें जशें म्हटलें ह्यो नेमणुको जाल्यो तातूंत बाकीच्या नांवांची एक चर्चा जालीच, मात एक वेगळेपण जाणवलें तें म्हणजे तुमच्या नियुक्तीन. म्हाका पयलीं विचारपाचें आहा की तुमी काँग्रेसी विचारांचे पयलींच्यान ह्या पक्षा कडेन संबंदीत आसात. ही नियुक्ती जाली काय तुमी इंट्रस्ट दाखयल्लो? एक ना हांवें इंट्रस्ट बिलकुल जाली ती. आं. हांवें इंट्रस्ट दाखयलो. ओके. तुमकां अपेक्षीत म्हाका आशिल्लें? खंयच्याच पदाची अपेक्षा ना. तांणी सांगलें हें मातशें घे जबाबदारी म्हणून हांवें घेतली. आनी तुमी पयलीं एकदां हय आशिल्ले? खूब वर्सां पयलीं आशिल्लो खजिनदार. म्हणजे म्हाका कामाची हें आसा, जाणीव आसा. सो आतां सर तुमी जेन्ना पत्रकार परिशदाक हें केलें तेन्ना एक तुमी म्हटलें की एक नवीन ऑफिस आमी हय पळोवया म्हणून. नवीन ऑफिस काँग्रेस त्या पन्न्या ऑफिसां आसा. नवीन ऑफिस घेवपा जाय, त्या खातीर पयशे एक करपा जाय, कळ्ळें न्ही. एक ऑफिसाक पयशे दिल्ले ते पळोवपा जाय कितें जालें तें. तें आसा प्लस खर्च आसा खूब. म्हणटकीर सगळे हांव क्रावड फंडींग म्हणटा पळय, अशें सगळे कार्यकर्त्या कडल्यान, सभासदां कडल्यान थोडे 1,000, 5,000, 10,000 अशे मोबिलायज करतलो. प्लस कांय आमचे उद्योजक मित्र आसात तांचे कडल्यान. कित्याक अर्थमुलाक क्रियासिद्धी म्हणजे पयशे जायच. सो सध्या सर कशी परिस्थिती आसा म्हणजे काँग्रेस पक्षाची? कारण पयसो म्हटलो काय राजकारणान इतलो जाला की दुसरे वटेन असो पक्ष आसा जेंचे कडेन आतां पयशाची कांय कमीच ना. ना पयशानच सगळें जायना. लोक विटल्यात बीजेपी सरकाराक आनी खूब लोकांचो पाठिंबो आसा काँग्रेस पक्षाक. आनी एक बऱ्या तरेन जर हें केलें, वेंचून काडलें कॅन्डिडेट, अलायन्स केलें जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेस सरकार घडोवपाक शकता फुडल्या वेंचणुकेंत. तुमी आतां अलायन्साचो उल्लेख केलो. गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जाल्या उपरांत टिका जाली भरपूर की चुकीची नेमणूक बीन हें म्हणून. ताचे उपरांत अचानक काल पयर आमी पळयत जाल्यार विजयान एक वेगळो स्टान्स घेतलो. आक्रमक पद्दतीन ते म्हणटा की आमी आमची तयारी करतले, काँग्रेस ते तडजोड करपाक सोदिना अशें म्हणून तांणी एक ते जालें, ते भुमिका जाली. पूण म्हाका दिसता जातली. काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड युती जातली, जावपा जाय, कळ्ळें न्ही. शेवटी मनीस रॅशनली विचार करता. हें कितें आसता, हे आवटबस्ट आसतात. युती जातली तशेंच एकाद्रे आरजी कडेन करपा जाता, कळ्ळें न्ही. तशें सगळे समविचारी जशे इंडिया ब्लॉक आसा तसो जर केलें जाल्यार एक बरी फायट दिवपा जाता बीजेपीक. सो गोवा फॉरवर्ड आरजी हांकां वांगडा घेवचें पडटलें म्हणटा तुमी? अशें दिसता, अशें म्हजें मत. तुमचें पळय मत. हय, हायकमांड कितें करता, कशें जाता तें पळोवचें पडटलें. सार्दिनाची नियुक्ती जाल्या कॉर्डिनेशन चेअरमॅन. ताका जेन्ना विचारलें ताणें सांगलें की आपल्याक खबरूच ना नियुक्ती बी जाल्या म्हणून. हो अशे पद्दतीचो समन्वयूच नाशिल्लें अशें चित्र आसा काय हें चुकीचें? काय तुमकां नियुक्ती जातना ते कळीत करतात? जांकां पळय पदा वयल्यान जे गेले तांणी हें सगळी कॅम्पेन केल्या, कळ्ळें न्ही. आतां कितें आसता, हें जातना प्रत्येकाक सांगनात. सार्दीन हो ज्येश्ठ ज्येश्ठ लिडर, ताका एक जबाबदारी दिली. तूं घेता. म्हाका ताणें विचारलें तूं घेता कित्याक. हांवें मागीर सांगलें हय म्हजी तयारी आसा. सगळ्यांक ते तांचेच जे कार्यकर्ते तांकां ताणें. पण तुमकां दिसता आव्हान आसा म्हणून गोंयांत काँग्रेस सत्तेर काँग्रेस संदी आसा, कळ्ळें न्ही. लोक आनी आव्हानूय आसा. आव्हानूय आसा, संदी आसा. बरे तरेन जर हें केलें, धोरणात्मक बदल हें केले जाल्यार काँग्रेस सत्तेर येवपाक शकता, कळ्ळें न्ही. कित्याक भ्रश्टाचार वाडला. एक उद्योजक म्हणून हांव सांगता. प्रशासन सामकें शिथील जालां आनी जमनी विकतात, गोंय विकतात. हें अशी अपेक्षा नाशिल्ली. हेजी मागीर नहीं खाऊंगा खाने नहीं दूंगा हे सगळे खावपी जाल्यात. भयंकर भ्रश्टाचार जाला. आनी पक्षांतर हो बीजेपी म्हणजे कितें, काँग्रेसीचेच लोक आसा न्ही तातूंत. पक्षांतर हें म्हणटा व्हडलें पाप. म्हणटा हे पक्षांतर केल्ल्याक दिगंबर कामती सयत सगळ्यांक लोक बुद्ध शिकयतले अशें म्हाका दिसता, आनी शिकोवपा जाय.
दिगंबर कामतांचा तुम्ही उल्लेख केलो. अशें म्हणटात की तुम्ही आणि दिगंबर कामत हे राजकारणा पलीकडले एका वेळार मित्रत्व आशिल्ले. आम्ही मित्र आशिल्ले पूण आता अजून कितें- आसा तुम्ही काय राजकारण ना, वेगळें ना, आणि ते मैत्री working वेगळी? ना, ती मैत्री वेगळी आनी हे सामकें चुकीचो निर्णय बीजेपीत वचपाचो. येवपाचो न्ही, ताणें म्हाका सांगिल्लें अशें करता, पूण वचूं काय ना अशें विचारूं ना, कळ्ळें न्ही. म्हणटा हांव कितें सांगूं, पूण चुकीचो निर्णय. तूं काँग्रेस पक्षाचेर निवडून येता, सोपूत घेता, देवभक्त तुमी, आनी तो सोपूत मोडटा, हें बरोबर न्ही, कळ्ळें न्ही. पक्ष सोडप न्ही, मनीसपणच सोडप. हें पक्षांतर म्हणजे पक्ष सोडप न्ही, मनीसपण सोडप, कळ्ळें न्ही तुका. एक कितें आसा, ज्या पक्षान तुका मुख्यमंत्री केलो, येदे व्हडले हें दिलें, त्या पक्षा कडेन तुवें अशी फारकत घेवप न्ही, कळ्ळें न्ही. सो मडगांवान तुम्ही हे फावट एक बरो प्रबळ पर्याय तयार करतले दिगंबर कामतांका? प्रक्रिया आसा चालू जाल्या? तुमचे स्वता पूत म्हाका दिसता रावतले. चिराग रावपाक सोदता, पळया आतां कशी लिडरशीप कशी करता. पूण चिराग ग्राउंड लेवलार काम करता. आणि ते फुडो करतले दिगंबर एक कामत. फ्रेश फेस, क्लीन फेस, यंग फेस म्हणून चिरागान ताका भरपूर पाठिंबो आसा युथाचो, मायनॉरिटीचो, कॅथलीक, मुस्लीम, जनरल लोकांचो. कित्याक क्लीन न्ही तो, आनी वेवसायांत तो सक्सेसफूल जाला, आनी कसलेच बॅगेज ना बॅगेज ताजेर. प्लस आमच्या घराण्याची, म्हजी, आमची सगळ्यांची पुण्याय आसा ताच्या फाटल्यान, गुडवील आसा, कळ्ळें न्ही. हांवें इतलें काम केलां, हांव केन्ना इलेक्शनां रावना, कळ्ळें न्ही. म्हणजे चिराग रावता, ताका म्हाका दिसता लोक सपोर्ट करतले. दिगंबर कामतीक डिफीट करपाक शकता अशें म्हाका दिसता. हें तुमचें असेसमेंट आसा? असेसमेंट. खूब लोकय अशें म्हणटात. आतां कितें शेवटी कितें जाता तें कळना न्ही. सर 2027 डिसेंबरान म्हणटा वेंचणूक जावपाक शकता. त्या दिशेन पळयत जाल्यार भारतीय जनता पक्ष नेटान कामाक लागला. ते माझे घर योजना आसूं, तांचे बाकीच्यो सगळ्यो हायकमांड हांगा येवन ना ना, हें कितें आसता, हें दिसता रे. एक तेंपार इंदिरा गांधी सामकी पॉवरफूल आशिल्ली, ती पडली. कितें फसवें हें स्किमी कितें जातात न्ही. काँग्रेसीनी खूब स्किमी केल्यो, खूब हें हाडलें, पूण ती काँग्रेस पडली न्ही, कळ्ळें न्ही तुका. शेवटी लोक कितें आसा, नियत पळयतात, आनी ती नियत पेड्ड्यार जाल्या राज्यकर्त्यांची, कळ्ळें तुका. एज अ बिझनेसमॅन म्हणून तुमकां खूब कटू अनुभव आमचे सामको कटवल. आमी हवालदिल जाले, नाका बिझनेस. आमी आतां इतले लोक, 500 लोक आमचेर आसा म्हणून आमी बिझनेस करता. बिझनेस करपाचो न्ही ह्या गोंयांत. म्हणजे नातरांक बितरांक हांव सांगतलो, कितें शिकात, परदेशांत वचात, ह्या अशें करप्शनांत आमी जोडटा कितें आनी दिवप हांगा कितें. ब्युरोक्रेसी आनी राजकारणी भरपूर पयशे लुट्टा आमकां. हो तुमचो स्वताचो अनुभव? स्वताचो, सगळे म्हजे कलिगाचो अनुभव, कळ्ळें न्ही. सगळे हवालदिल जाल्यात. म्हणजे कितें आसता, बिझनेसाक एक हें आसपा जाय, उर्बा येवपा जाय राज्यकर्त्यांक. चल फुडें, कित्याक आमी कितलो रेवेन्यू करतात, GST दितात, नोकऱ्यो दितात, संपत्ती निर्माण करतात, आमकां कांय वालोर ना, कळ्ळें तुका. लोक अशें म्हणटात की काँग्रेस परवडली एका तेंपार, नो बीजेपी. आता तुम्ही ह्या जरी पदार आशिल्ले तरी सर्वसामान्य म्हणून तुमचे अनुभव आसा. हाजेरूय तुमचें एक मत आहा की आसतलें करप्शन, हें आसतलेंच. काँग्रेसीन ना म्हणपाक शकना. कितें आसता, एक लिमिटेड हें आसता. पयशे जाय राजकारण्यांक, लिमीट सोडल्या, नॅसंट सोडला म्हणटा, टॉप टू बॉटम डिसेंट्रलायझेशन जालां करप्शनाचें. सामकें वायट गजाल गोंयचे दृश्टीन. गोंय राखलें कोंकणी चळवळीन, उदय भेंब्रो, अरविंद केळेकार आनी स्वातंत्र्य सैनीक काय सत्तेर आयले ना, वेगळेच लोक आयले. हे केन्नाच हांचें योगदान ना. BJPचें, RSSचें स्वातंत्र्य चळवळीक कसलेंच योगदान ना. झेंड्याक सुद्दां, तिरंगी झेंड्याक ते व्हडलोसो हें दिनात, कळ्ळें न्ही. अशी फिलॉसॉफी तांची. आज तांचें चलना, पूण तें एक वेगळी ल्हार येतलें. दिल्ली हांगा हे सगळे वतले अशें म्हाका दिसता. आशादायी आसा. तुमची जेन्ना तुमचें व्यक्तिमत्व पळयता, तुमचे एकंदर वावर पळयता, तेन्ना काँग्रेस विचार हो आमच्या गोंयच्या कार्यकर्त्यां मेरेन पावता? नव्या कार्यकर्तो जो तयार जाता भितर जाता असो दिसता तुमकां काँग्रेसीचो? ना, कितें जाता, BJP ते तांकां सामकें बुडोवन काडटात, RSSच्या
बरोबर. तशी काँग्रेसीत येतकीर काँग्रेसीची फिलॉसॉफी कितें हें तें ती वैचारीक प्रक्रिया जायना. ती गांधी वेळा जाताली, नेहरू वेळा जाताली. इंदिरा गांधी नंतर ती प्रक्रिया सोंपली, कळ्ळें न्ही. सत्ते खातीर येवपा लागले. पूण ते करपाची गरज आसा, कळ्ळें न्ही. आणि गोंयांत तरी म्हाका दिसता ती अजिबातूच जायना. हय. पूण खूब ध्येयवादी लोक आसात. खूब लोक इंटलेक्च्युअल्स आसात, ऑथर्स आसात. तांकां दिसता हें चलता तें बरोबर न्ही. धर्मान दोशी घालप हें बरोबर न्ही. विकास जाय, हें जाय. म्हणटकीर हें काँग्रेसीचें अपयश, काँग्रेसी विचार कार्यकर्त्यांपर्यंत पावप. काँग्रेसीचें अपयश म्हणपा येता. एक तांचे भितर सारकें जालें ना. 10 वर्सां आशिल्ले न्ही ते सत्तेर. पूण तें जमलें ना तांकां सत्ता दवरप. म्हणटा पळोवया आतां काळ कितें आसा. भारतीय संस्कृतीन खूब गोश्टी पचयल्यात. मुसलमान आयले, हूण आयले, पोर्तुगीज आयले, ब्रिटीश आयले, सगळे पचोवन भारतीय संस्कृती फुडें हें पळय आसा हांकां पचयतली आनी इतिहासाच्या गटारांत तांकां मुखूण मारतली अशें म्हाका दिसता. जावचें, कळ्ळें न्ही तुका. जेन्ना तुमी तुमच्या कार्यय करतात, बिझनस करतात, तेन्ना गोंयांत सद्याक एक अराजकता अशी दिसता. म्हणजे सामकें वचत थंय जमनी कन्वर्ट करप, वचत थंय दोंगर कापप, हिल कटिंग कोणाचें कोणा पडून. आनी खुद्द बीजेपीत सुद्दां भयंकर असंतोश आसा. बीजेपीत भयंकर असंतोश. अशें न्ही बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक कितें वावर हें आसा. तुमी काँग्रेसीचे लोक हाडटात. अरे जाणी आमदारकीचे म्हणजे प्रत्येकाक कार्यकर्तो करता. आपूण केन्ना आमदार जावचो, खासदार. काँग्रेसीच्या जवळ कितले 80% काँग्रेसीचे मरे. विश्वजीत, सुभाष, रवी आशिल्लो, दिगंबर, हे सगळे काँग्रेसीचे. एक जर प्रमोद सावंत जर सोडलो, दाजी साळकार आनी अशें जर सोडले, बाकी सगळे काँग्रेसीचे. गिरीशान काल म्हणला की हुक अँड क्रूक अशा पद्दतीन आमी सरकार घडयतले. हुक अँड क्रूक म्हणजे एक सांगपाची पद्दत ताजी. आमी सगळेच हे करतले, प्रयत्न करतले असो ताजें म्हणपाचें हें. म्हणजे कितेंय वायट करतले अशें न्ही. किंवा ते फोडाफोडी बी ते कितेंय करतात, कळ्ळें न्ही. ते कितेंय करतात. आतां पळय 2017 काँग्रेसीक भोवमत आशिल्लें पूण तांणी हाका ताका करून ते फोडलें. तशें जाता. पूण लोकांक राग आसा, कळ्ळें न्ही. सबंद असो लोकां मदीं हांव फिरतां, लोकांक भयंकर राग आसा. सर आतां पळय आमी काँग्रेस म्हटली काय साऊथ गोवा आसा म्हणून काँग्रेस जिती आसा अशें एकंदर चित्र आसा. उत्तर गोंयांत आमी उत्तर गोंयांत जाल्यार सारकी काँग्रेस म्हणटा ती ना नपयत जाल्या अशी परिस्थिती आसा. सो उत्तर हें एक आव्हान ना, कारण ह्यो उणिवो भरून काडल्या शिवाय सत्तेपर्यंत पावप हें कठीण आसा न्ही. उत्तर गोंयांत घट म्हणून एक आमचे विचार काय आसात. पदयात्रा काडटले सबंद गोंयभर. नवे विचाराचे लोक घेतले. उत्तर गोंयांत तूं म्हणटा तें बरोबर. उत्तर गोंयांत संघटना घट करपा जाय. तूं बीजेपी दक्षिण गोंयांत ना म्हणपाक शकता, कळ्ळें न्ही. हय. पूण तें कितें आसा, तूं म्हणटा तें खरें. उत्तर गोंयांत आमी हें करपा जाय, संघटनात्मक हें करपा जाय, गरजेचें. ताजें कारण कितें, सगळे उत्तर गोंयांतले गेले. बीजेपीन राणे धरून सगळे गेले आनी अशी सगळी गजाल आसा ती. पयर सर DK शिवकुमारान काँग्रेसीचे मुख्यमंत्री म्हणून पदभार स्विकारलो. फाटल्या इलेक्शना वेळार ते गोंयांत आयिल्ले मातशे प्रचाराक. तेन्ना ते काँग्रेस हावजान गेल्ले आनी काँग्रेस हावज पळयत, ती दशा पळयत जाल्यार DK सारको मनीस त्या काँग्रेस हावजान येता आनी आयज गोंयांत भाजपाचें 3 मजली काय 4 मजली ऑफिस उक्तें जाता. कितें आसा न्ही, बिल्डिंगाचेर कांय ना. रोमन एम्पायरान व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदल्यो म्हणल्यार रोमन हें गेलें न्ही. ताजेर कांय ना तें, कळ्ळें न्ही. कांय बरी डिसिजन घेतल्यात काँग्रेस. एक म्हणजे DK शिवकुमारा हाडप, सतीश नाके हाडप, गिरीशाची नेमणूक, अशें न्ही की बरे निर्णय घेतल्यात काँग्रेसीन. गिरीश हांच्या नेमणुकीक तुमचो तेंको आशिल्लो? गिरीश म्हणटा असो न्ही, प्रामाणीक, कितल्या वर्सांचो हें आनी कसलीच सामको सिन्सियर, कळ्ळें तुका. फक्त कितें जालां, ताका अशी निवडणूक वेंचणूक लडोवपाची कॉन्स्टिट्युएन्सी ना. इतलेंच ताजें ती एक गोची जाल्या. गोंयची जाल्या. तें बरें आसा म्हणटा. सगळ्यांकच आमदार जावपा जाय. आमी खंय जाले. संघटनात्मक काम करपा जाय न्ही. बीजेपींतूय अशें आसात संघटनात्मक. सो सरकार आयलें जाल्यार म्हाका दिसता गिरीशाक कितें राज्यसभा बी संद मेळूं येता, कळ्ळें.
तुमच्याकडे ही जबाबदारीतनं कितें स्पेसिफीक संदेश बीन कितें ना हायकमांडान काय की ना बाबा काय ना पक्ष काय पक्ष वाडोवया ना सत्तेपर्यंत ताणें म्हाका सावंड केलें माणिकराव ठाकरे म्हजे बरे इश्ट ते हा. गिरीश आनी हांवें थोडो वेळ विचार केलो आनी मागीर हाय कार्ड दिलो कळ्ळें न्ही ह्या वर्षी म्हजें वय खूब जालां पूण हांव फीट आसां आनी हे रिसोर्सीस हांव हाडपा शकता हांवें कितल्योश्योच मुवमेंटा खातीर दक्षिणायन हय मागीर सामाजीक संस्था हम्म. विद्यानिकेतन हय. समाजसेवा कितलेशे पयशे कोट्यांनी जमयल्यात ती म्हजी कापासीत आसा ती हांव ते म्हजें जें पळय हें आसा स्कील कौशल्य ताजो उपयोग करतलो काँग्रेसी खातीर पळया 2027 काँग्रेस सत्तेर येतली ही तुमकां हय अपेक्षा आसा येवपा आनी- जाय येतली येवची अशें सगळें आसा तें तरणाट्यांक कितें सांगतले तुमी एक संदेश कारण तरणाटे सामके हे जाले रे कारण हांगा आतां नोकऱ्यो जे- मेळनात कळ्ळें हय, न्ही हय. ग्रोथ जाता पूण नोकऱ्यो ना हम्म. गोंयचे 100रांतले 80-85% लोक हांगा वतात भायर भायर वतात एक तर गोंया भायर बेंगळूर मुंबय आनी खंय Or नाल्यार abroad. एब्रॉड दुसरें ल्हान व्यापारी पसरकार हय, हय. सगळेच मेकळे जाले ब्लिंकीट एमेझॉन हाजे खातीर फार्मासी ल्हान ल्हान व्यापारी हांचे कांयच हित पळोवना कळ्ळें न्ही फार्मासी आतां कितें सबंद हाजेर घेतात ऑनलायन आसा ऑनलायन पुस्तकांचे ऑनलायन घेतात एमेझॉन हांव सुद्दां घेतां कळ्ळें न्ही म्हणजे विचित्र परिस्थिती रेस्टॉरंट रडटात LPG वाडलो हें वाडलो सगळे वेवसायीक कंटाळ्यात रियल इस्टेटवाले कंटाळ्यात कळ्ळें न्ही बरे आसात म्हणटा ते मातशे ज्युवेलर पूण थंय आतां मोदीन आवाहन केलां वर्सभर भांगर घेवं नाका म्हणून. पण ते कोण आयकना ज्युवेलर बरे आसात काय अशें चल्लां कळ्ळें न्ही म्हणटकीर विकास जावपा जाय अर्थवेवस्था ती जावना गोंय साचलेपण आयलां गोंयांत जशें पळय डेफिसीट फायनान्सींग आसा तशें इमॅजिनेशन डेफिसीट आसा कल्पना दारिद्र्य नवें कितें करया खूब गोश्टी करपा जाता हय. सॉफ्टवेअर आमी एकय कंपनी ना पळय हय. सॉफ्टवेअर ना IT. नवे इंडस्ट्री येना सेंट्रल प्रोजेक्ट एक येना हम्म. एक व्हडलो सेंट्रल रेल्वेचो हे आयले नोकऱ्यो जाता काय ना हम्म. काय ना हम्म. फक्त जमीन हो व्हडलो उद्योग जाला कळ्ळें न्ही हे सगळे बरोबर. पॉलिटिशियन सध्या ब्रोकर आहात ते पॉलिटिशियन जाले बरोबर न्ही हे बदलपा जाय हय आनी त्या खातीर मिडिया आमचे कडेन आसा इंटेलेक्च्युअल्स ऑथर्स आमच्या बरोबर आसा यूथ आसात मायनॉरिटी आसात बहुसंख्य हिंदू आसात कितें आसा हें नाटक चलपाचें ना हिंदू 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 कितले दीस करतले जालें एकदां सादलें तें अशें सादपाक ना प्रत्येक वेळा सादचे ना हांचे कर्नाटकांत आयली काँग्रेस केरळांत केरळ. आयली तेलंगणांत आयली हिमाचलांत आसा मागीर हांगा तामिळनाडूंत आसा कळ्ळें न्ही आनी अशे तरेन पळोवया कितें जाता आनी हायकमांडाचेर तुमचें मत कितें हायकमांड ज्या नजरेन गोंया कडेन हायकमांड पळयता, म्हणटा कितें किंवा हे आसा प्रवक्ते बीन येता पळय पळय सर किंवा आतां प्रभारी हांव आतां वेगवेगळे धंद्यांत आसा हय. मंजिनीस आसा हय. मंजिनीसाचो हायकमांड आसा कळ्ळें न्ही तो हायकमांड कांय गोश्टी सांगता कांय गोश्टीचें स्वातंत्र्य दिता मेकळीक दिता दिता तशी अशी गिरीशाक म्हाका खूब मेकळीक आसा अशी प्रत्येक गोश्ट तांकां सांगपा जाय अशें ना अशें ना पूण हायकमांड BJPत ना हायकमांड प्रत्येक वेळार दिल्ली कित्याक वता तुमी करा मरे रिशफल करा मरे ना दिल्ली वता दामू वता CM वता एसटींचो विशय कसो पळयता तुमी हे जे रिझर्वेशन रिझर्वेशन जावपा जाय पूण तें डिफिकल्ट दिसता पळयल्ले भितर आनी तांकांय भितरल्यान नाका तें काँग्रेसीचो पाठिंबो आसा ST जावपा जाय तांकां सीट मेळपा जाय धनगरांत घेवपा जाय ST ते घेवना तेंचो कितलेशीच वर्सां मागणी आसा कितलेशेच वर्सांची मागणी आसा ओके आनी खूब वायट परिस्थिती आसा SC ST कळ्ळें न्ही गरिबी आसा गोंयांत कळ्ळें तुका मध्यम वर्गीय सगळो हवालदार जाला जे पळय भायर वचून आयिल्ले ते बरे आसात गब्बर आसात पयसो करून आयले पूण बाकीचे लोक जनरल पळय हांगा आसा ते जमनी विकतात आमी आतां खेड्यांनी बी जमनी घेनात कित्याक खेड्यांनी मेगा प्रोजेक्ट म्हणटात आमी घेनात आमी सिटीनी कितें आसा तें करतात सामकें लिमिटेड हांव आतां पणजे बिणजे वचूना लिमिटेड मडगांव आसा तें करता बाकीचे आमचे धंदे बरे केकाचो धंदो आसा लॉजिस्टीक आसा तर कटकट ना पूण हे असले सरकार ज्या कडेन आसा तसले धंदे करप न्ही कॉन्ट्रॅक्टींग टेलिकम्युनिकेशन रियल इस्टेट हे धंदे सगळे वाट लागले सर तुमी आमकां वेळ दिलो
आणि ही बसाबस केली. परत केन्नाय आमकां आतां फुडें इलेक्शनाचे वारे व्हांवतले, मदीं अदीं मदीं भेट जायत रावतली, असो तुमी वेळ दिवचो आणि आमचे कडेन हांव सदांच दिता सामाजीक कार्याक. हांव जवळ जवळ सेमी रिटायर्ड पूण हांगा येता, लेखन करता, हें करता, कॉलम बरयता, भाशणां करता, युट्यूबाचेर एक चॅनल आशिल्लो म्हजो. चल्लां जे पळय आपले म्हज्या जे टॅलंट्स आसा तूं म्हणटा तशें, वक्तृत्व आसा, साहित्याची आसा आनी एक ध्येयवाद आसा. हांवें कसलीच कॉम्प्रमायज करूं ना. म्हजी चिरागाची स्लेट सामकी क्लीन आसा, स्पॉटलेसली क्लीन. कोणूच म्हणपाक शकना की आमी कसले वायट हातूर आसात. कळ्ळें. पर्रीकारान म्हजे कडेन दुस्मानकाय केली म्हण ताका जेन्ना पळय कळ्ळें की दिगंबर कामत म्हजो तेन्ना इश्ट आशिल्लो ताजे 5 भाव कांयच फायदो घेवना, तेन्ना तो म्हाका रेस्पेद दिवपाक लागलो. कळ्ळें न्ही. कळ्ळें दत्ता नायक हो ध्येयवादा खातीर आपल्याक हें करता, पयशां खातीर न्ही. हें लोकांक कळटा शेवटी. मडगांवकारांक खबर आसा हें. कळ्ळें न्ही. आनी ते मडगांवकार दाखोवन दितले. पूण आतां सर ध्येयवादा बरोबर कांचनम म्हणटा तशें खूब मेजर आसा. ते कांचनम आमी जमयतले मरे. कळ्ळें न्ही. आमी हाडटले, लोक दितले पयशे. आनी क्रावड फंडींग म्हणटा तें पळय आसा दक्षिणायना खातीर 36 लाख, विद्यानिकेतना 8 कोटी जमयले. कशें ल्हान ल्हान 1000, 5000, 3000 त्या भायर व्हडल्या उद्योजकां खातीर घेवप. आमचे बाकीचे राज्यांत सत्तेर आसात ते सुद्दां राज्यात दितले, सेंट्रलांतल्यान पयशे येतले. अशे पयशे तशे पयशा खातीर कोण हें जायना. फक्त जाय ती आतां चिकाटी लोकां मदीं चिकाटी जाय आनी संघटना हें करपाक. तें काम पळया कशें जाता तें. आसा न्ही हे 6 म्हयने. बरें. येस सर, तुमी वेळ दिलो त्या खातीर देव बरें करूं. धन्यवाद. आमी हांगाच सांगता, तुमी पळयत रावा दी वॉयस फॉर गॉड. देव बरें करूं. The Voice for Goy.